The village panchayat of Betoda Nirankal Kodar has decided to retain the house tax rate at Rs 12 per square meter, following strong opposition from residents. A proposal to increase the rate was firmly rejected during a recent meeting, with locals demanding continuation of the existing rate. जाल्लें कितें जशें गव्हर्मेंटान रेट डिक्लेअर केल्ली फाटल्या वर्सान त्या प्रमाणे टॅक्स वाडोवपाचो इशू येयलो आनी तो आमी टॅक्स वाडोवन ग्रामसभेक दवरलेलो आनी ग्रामसभेक दवरून तो टॅक्स वाडयलो म्हणून मागीर लोकांक दिसलें की तो चड टॅक्स आसा सो परत आमी गांवच्या लोकां कडल्यान ऑब्जेक्शन आयलें ताजे नंतर आमी BDO कडेन एप्रोच जाले BDOच्यान BDO डायरेक्टर ऑफ पंचायती एप्रोच जाले ताजे नंतर परत आयले की आमचे कडेन आसा तशें तुमकां कितें कशें आसा तशें तुमी रेट फायनलायज करा सो आमी ज्या प्रमाणे केल्ले पूण फक्त 1-2 रुपया खातीर खंय तरी वाटाघाटी जावपाक लागल्यो पूण लास्ट जो 14 आशिल्लो तो आमी 12 मेरेन पावयलो आसा जो लोकांक जाय तशें आमी केल्लें आसा सो लोकांक कॉन्फिडंट घेवन आमी फुडले पंचायतीन काम करतले आनी सो 2 रुपया वाडयले ते केजेर वाडयले जे 2 रुपया वाडिल्ले ते फक्त जे स्लॅबाची घरां आसा RCC घरां आसा तेजेर फक्त आमी जे ग्रामस्थाचें म्हणणें कितें आशिल्लें ते 12 दवरचे पर स्क्वेअर मिटर आमी फक्त ते 14 रुपया पर स्क्वेअर मिटर केले ताका लागून मातसो वाद विवाद जालो पूण लास्ट आमी जो 12चेर येवन थांबिल्ले आसा जी मातयेची घरां आसा जिका नळे आसा किंवा लॅट्रायड स्टोन आसा पूण तिका वयर नळे आसा पत्रे आसा तांकां आमी 7 रुपया